Sitting between Bicholim and Asnora Mulgaon shares its borders with Mayam and Shirgaon villages. All three villages are going through issues that are originating from mining operations. In Mulgaon, Vedanta aims to start mining in an area of over 167 hectares. They have succeeded in getting an environmental clearance from the Ministry of Environment, Forests and Climate Change for the operations. Surprisingly, the Environment Impact Assessment report that was the base of this clearance has no mention of the 230 houses, 14 temples, schools and several other natural water bodies in the village. आणि आमच्या शेतांनी आणि हे उदकान कोळा म्हणटा तेका ही सगळी मातयेन भरलेली आहा. माती कितें काडटात आनी इल्लीशी काडली काय दाखयली केली कॉन्ट्रॅक्टाक धाडटा कंपनी आनी लाखांनी हिशोब दाखयतात. हेचेर पळय तुमी लाखांनी हिशोब दाखोवन आमची शेतां आनी हे कोळम आमची जी वयर घरां बी आहा हांकां सामकें आमकां धोका आसा. हे मायनींग विशीं खूबच आमकां धोका आसा. आमच्या घरा पासून अमुकशे मिटर ते भायर तेंच्यांनी केले आमचें ऑब्जेक्शन कांयच ना. आमचे मुळगांव जे गांवकर वाडा आणि मानसबाग हे पंचायतीचे 3 वार्ड. ह्या 3 वार्डांनी जवळ जवळ 230 घरां आसा. 14 देवळां बारीक मोठी देवळां आसा. केळबाई देवस्थान हे शिरगांवची आणि मुळगांवचे जे रिलेशन आहा किंवा मया वांयगिण्या हे जे रिलेशन आहा ती केळबाई देवी जी आसा पळय हिजे देवूळ सुद्दां आमच्या मुळगांवान आसा आणि तिजें अस्तित्व हांगा आसा. सांगपाची गोष्ट म्हटल्यार ती कितें देवळां आसा, प्रायमरी 2 शाळा आसा, पंचायत घर आहा, क्रिमिटोरियन आहा आणि इतले आसतना तेंच्यांनी जे EIA रिपोर्ट जो तयार केलो ह्या EIA रिपोर्टान कांयच दाखोवंक ना. Over 230 houses, several temples and a large number of water bodies fall under the lease area and villagers say that they are not taking this lying down. आम्ही EC जरी ग्रँड झाली आम्ही जे आमचे जे डिमांड्स मांडले ते जोपर्यंत फुलफिल जायना तोपर्यंत आम्ही मायन कशीच चालू करून दिवचे ना हो आमचो निर्धार आसा आणि हे आम्ही सांगलेले आसा. आणि ह्यान फुडले जे आता स्टेप आसा आता मायन EC मेळ्ळी फुडले जे स्टेप आसा ते आम्ही बसून मिटींग घेवन डिस्कस करतले आणि कितें ते तेजेर हे करतले. पण सरकार मदत करू ना करू पण तुम्ही तुमचो लढो चालू जावंक आमचो लढो हो चालूच असता. आता कशा आम्ही आमच्या अस्तित्वा खातीर झगडटा, आमच्या गांवा खातीर झगडटा, आमच्या गांवच्या फुडल्या पिढये खातीर झगडटा. जेन्ना अस्तित्व जेन्ना आमी जर राखून दवरतले जाल्यार फुडली पिढी आमची खंय तरी जगतली. Environmentalist Ramesh Gawas urged people to unite before mining irreversibly damages lives and livelihoods of the villages. आम्ही लोक आपले रिप्रेझेंटेटिव्ह इलेक्ट करता पण मायनवाले सिलेक्ट करता. हे तथ्य अजून आमच्या लोकांच्या भितर येना आणि मायनी आणि सर्वसामान्य मनुष्य यांची अशी एकीकडे खंयसरच जोडणूक जावंक ना नाल्यार आंदोलनां जातली असली मायनीच्या पण ती जायना. हेजें कारण मायनीच्या विशीं जशी सिरियसनेस जावपाक जाय आसलो लोकांच्या मदीं ते ना. म्हणून हांव एनवायरमेंट म्हणना केन्नाच म्हणना. हांव म्हणटा पाणी काय खणी म्हणून तर तळयो उद्ध्वस्त जाता पाणी वयता पण तुमकां खणी जाय तें पाणी जाय. हांगाच न्हय साळवलीच्या बाबतीन तेच आसा. मॅंगनीज भरपूर प्रमाणात आसा. इट इज व्हेरी डेंजरस फॉर कन्झम्पशन अशें पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड सांगता. खांडेपारची न्हंय जवळ जवळ 36% लोकांक पाणी पुरयता आणि तेचें फिल्ट्रेशन जाता मायनीच्या मुळे. जवळ जवळ कितल्योश्योच मायनी आसा खांडेपारच्या 1 किलोमिटरच्या अंतराचेर. ते जवळ 27 मायनी आसा आणि खांडेपारची जाली ते 36% लोकांक पाणी पुरयता आणि 56% लोकांक पाणी पुरयता साळावली. साळावलीन 4 मायनी चालू आसा. 16 इन वेटींग हांगासर इतक्यो मायनी आसा. 56 अधिक 36 असे मिळून कितले जाले जवळ जवळ 90% लोकांच्या पिण्याच्या पाण्याचो प्रश्न आसलो. म्हणून हांव म्हणटा की पाणी काय खणी बाकी आनी काय. With Lok Sabha elections round the corner, the problems of the three villages are set to cascade into a big election issue. While the people have threatened electoral boycott, the EC to these mines is set to be challenged soon. Bureau Report, Herald TV.